हांव गरजे वेळार मात्र आयकतां. घरा इल्लेशें येजमानीन पुरपुरल्यार म्हाका बिलकूल आयकना. देखून परत एक फावटी समेस्त आबांक, व्हडली मांयक, प्रायवंतांक आनी म्हजे बरी म्हाताऱ्यांक समेस्तांक बरो स्वागत, बरो येवकार. कशें पावसान इल्लीशी सोडधोड दाखयली, मागीर इल्लेशें थंड केलें, पूण जाल्यार आतां आमकां सोडधोड दाखयला. देखून पयलें सर्वांच्याकी पयलें समेस्त आमच्या आज आयिल्ल्या आबां व्हडली मांयक, आमच्या मोगाळ विगार बापांक, याजकांक, सैऱ्या याजकाक, तशेंच समेस्त आमकां मोगाच्यांक, तुमकां समेस्तांक एक माया मोगाचो येवकार. आज हें कार्य अपुर्बायन आयोजन करता कुटुंबा आयोग, सिनियर सिटीजन्स आनी युवा आयोग म्हणजे CAL, तांच्या तिनूय ह्या आयोगांच्या तर्फेन तुमकां समेस्तांक माया मोगाचो आनी एक अपुर्बायेचो स्वागत म्हणटा. देखून कशें आमी ताळयो पेटयांगे हय. आनी आतां आमी अपुर्बायेचें मीस आयकलें, मीस भेटयलें, पाद्रापान सांगलें आतां आयकोचें न्ही भेटोवचें म्हणून तसं मीस भेटयलें, शर्मा आयकलो, अपुर्बायेचीं उतरां आयकलीं आनी आमी एक बऱ्या उमेदीन भरल्या. बऱ्या एक काय म्हणटा ताका वायब्स आसात आज. म्हणटस आमी जर तर आज वरेग ही प्रायवंतान जर तर आमी आसांव कशें भलायकेंत हांगासर पावल्या जाल्यार ताका कारण बेसांव आमच्या मालगड्यांनी दिल्लें आनी वयर गेल्ल्या मालगड्यांनी आमच्या खातीर मागचें, आमच्या भुरग्यांनी आमच्या खातीर मागचें, आमच्या नातरांनी आमच्या खातीर मागचें. तें बेसांव घेवन आज आमी सगळीं हांगासर पावल्या म्हणलें धैर्य म्हाका आसा. आनी देखून हें कार्य एक मागण्या सवें आरंभ करूंक हांव फादर विवेक पिंडो तुमच्या लागीं उपकार मागतां. उबे रावया गे. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन. सर्गींच्या मोगाळ बापा, ह्या घडये खातीर आमी तुका अर्घां दिता. आमच्या कुटुंबांत मालगड्यांचें देवने फावो करून तांच्या मुखांत आमच्या कुटुंबांत बेसांवां वतुल्ल्या खातीरय आमी तुका अर्घां दिता. आतां ह्या सर मालगड्या संगता मेळून थोड्यो घडयो करसूंक हांगासर आमी संगत आयल्या. आमच्या मलगड्यांनी अर्घां बलिदान भेटोवन तुका अर्घां दिली. आनी आतां आमी ह्या पिरगस घरा संगत मेळून आमच्या मलगड्यां खातीर थोड्यो चटुवटिको मनोरंजन आसा करून तांकां मान गौरव दिवंक आमी फुडें आयल्या. सर्गींच्या मोगाळ बापा, हांगासर जमलेल्या आनी हांगासर येवंक असाध्य जाल्ल्या सर्व मलगड्यांक तुज्या पांयां तळाक आमी समर्पिता. तांचे तुजे विस्नार आशिर्वादां घाल, तांकां बऱ्या भलायकेन तूं सांबाळ आनी हें कार्य आसा करूंक जायत्या दिसांची जायत्या जणांनी हाचे विशयन कार्या मंडळ घाल्या. तांचेर तुजो आशिर्वाद घाल आनी आमी समेस्त सांगता मेळून ही घडयो तुका वंदून आनी आमच्या मलगड्यांक संगात दिवन तांकां तृप्ती दोजकाय दिवच्याक हांगासर आसा आसतना आमचेर तुज्या पवित्र आत्म्याचे ससाय मरी मायेचे संगत आमकां दिवन आमकां तूं संगता आपोवन व्हर. हे मागणी करता तुज्या पुता जेजूचे नांवेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिता. तुजी आमची पातकां मोगोस आनी आमकां ताळ्ळेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन. देव बरें करूं. बाप विवेक पिंटो मागण्याद्वारे हें कार्य आरंभ केलां. आतां कोणेंय हांगा सांगल्या बरें कोण तो उलयता म्हणून, आमी जेंची आमची वळख सक्तांक आसा म्हणून, तशें कांय ना.
देखून हांव A.D. सिकेर ह्या एक सांगचें जाल्यार बेंदूर सोताळो ताचो संपादक हांव आनी वृत्तेन आर्टिस्ट अप्रूप उलयतां. आनी सोमा कॅस पिकच्या पयलेंत म्हाका आप केल्लो, बापूय जावन नातलो, येडयाब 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 म्हूण सगळे आपयताले. तशें आपयतना बेजार जाताले, म्हणटालो का आल्याक म्हाका आप करतात म्हणून. पूण आतां मात कळ्ळां ते आप म्हणल्या उतरांत आसची ती मोवाळाई, तो संतोष, ती आपुरबाई. आबा सकाळीं सांजे हांव राखून रावतां, म्हजीं नातरां भायर आसात दोगां. आबा म्हणून आपोवंक, या उमाई म्हणटात आबा, व्हडली माय आई. तें आयकूंक खूब आशा येता. म्हणटस आज खुशी जाता हांगासर सगळ्या आबांक आनी व्हडली मांयक पळोवन. तांचे सांगाता आमचें तें एक आमच्या ह्या फिरगजेंत जायते आयोग आसात, बारीच उर्बेवंत सगळे, CAL जावंक पुरो, मस्त एसोसिएशन्स. पूण सगळ्यांचे की चड उर्बेवंत कोण म्हूण सांगशात गी? वय अरे सिनियर सिटीजन्स. आनी आमचे सिनियर सिटीजन्स बारीच एक जीग बीग न्हेसोवन पाद्राबान वडो शर्मा सांगलें सगळे भांगार दिसता म्हणून. हांगा इल्लेशें भांगार दिसता. तयार जाल्यांत एक नासाद्वारी आमकां स्वागत करूंक हांगासर येतात. आमच्या सर्वांच्या ताळयांच्या आवाजान बेसावान सिनियर सिटीजन्स नासून नासून तेवी येत वय. देव बरें करूं.
सिनियर सिटीजन्स प्रायवंतां पूण तरणाट्यां बरी नासल्ल्याक आनी आमकां ह्या स्वागत गिताद्वारे स्वागत केल्ल्याक. आनी आतां आयचें कार्य मांडून हाडलां हांवें म्हळें 3 आयोगाच्यांनी, पूण तांच्या सर्वांच्या तर्फेन आमकां येवकार मागोवंक आमचे मुखार येता पेट्रिशिया लोबो गुरकारन. ती आमकां ह्या 3 आयोगांच्या तर्फेन आज आमकां येवकार मागता. मोगाच्यानो, तुमकां सर्वांक एक बरी सांज मागता. हांगासर हजाराच्या मोगाळ मनादीक बाप वॉल्टर डिसोजा तुमकां ह्या कार्याक स्वागत सुस्वागत. मिसाचें बलिदान भेटोवन उत्तम प्रसंग दिल्ल्या आनी आमचे पासून मागल्ल्या कॅथोलीक विद्या बोर्डाचे कार्यदर्शी मानादीक बाप लिओ लसरादो तुमकां ह्या कार्याक स्वागत सुस्वागत. सहायक विगार बाप विवेक दीपक पिंटो तुमकां ह्या कार्याक स्वागत. आमचे समोर हजर आसात मानादीक बाप अरुण लोबो पदवा कॉलेजीचे प्रांशुपाल, तुमकां ह्या कार्याक स्वागत सुस्वागत. आमचे समोर हजर आसात मानादीक बाप डेंझिल लोबो, तुमकां ह्या कार्याक स्वागत सुस्वागत. आमचे फिरगजेचे उपाध्यक्ष आनी कार्यदर्शी श्रीमान विनोद डिसोजा आनी श्रीमती पाट्सी ब्रिटो तुमकां ह्या कार्याक मोगाचो येवकार मागता. आज आमी आमच्या फिरगजेंतल्या 70 वर्सां प्राय वयल्या मालगड्यांक सांगता हाण तांकां उल्हास पटोवचें कार्य आसा केलां आसता. तुमकां ह्या कार्याक स्वागत आनी बरो येवकार मागता. आमच्या विगार बापाच्या निर्देशनाखाल योजीत केल्ल्या ह्या कार्यक्रमाच्या फाटल्यान सबार जाणांची मिनत आसा. सिनियर सिटीजन एसोसिएशन, युवजनचो आयोग, कुटुंब आयोग आनी संगतां मेळोवन हें कार्य रुपीत केलां. तांकां ह्या कार्याक स्वागत. तशेंच आमच्या फिरगजेच्या स्त्रियांनी संगतां मेळोवन रुचीक रांदप तयार केलां. तांकां सर्वांक ह्या कार्याक स्वागत म्हणून म्हजीं 2 उतरां अखेर करता. देव बरें करूं. देव बरें करूं. श्रीमती पेट्रिशिया, तुमकांय आमकां सर्वांक हांगासर येवकार मागल्ल्याक. आमी आमचे पैकी सर्वांनी मीस आयकलें. मिसा वेळार आपुरबायसो शर्माव आयकलो, बरेंसो आपुरबायसो काळजा भितर रोंबलो. आनी त्या शर्मावा वेळार 10 उपदेशी दिले उरल्यांक की तुमी आज्या आजये थंय आवय बापाय थंय कशें आसा जाय म्हणून. आनी ते हांगासर आसात बाप लिओ, आनी ते आतां थोडे आमचे लागीं उलयतले. हांव आशें येता आमकांय मालगड्यांक आबा व्हडली मायकी एक 5 तरी उपादेश दिया म्हणून. कित्याक म्हळ्यार आमी सड पुरपुरता, कोडयो काडटा, तें सोमा करुना, हें तशें मस्त आसता आबा व्हडली मायचे तक्रार. देखून तुमी हांगासर येवचें, आमच्या लागीं तसलेच आपुरबायाच्या उतरांनी उलोवचें आनी आमकां दादोशी करचें. फादर, तुमच्या ताळयांच्या आवाजा सवय बाप लिओ. देव बरें करूं. आयडिया कन्सेशन ना 5 मनी म्हळ्यार हांवें 10 दिवचें आमचेंतल्यात. मोगाळ विगार बापानो, वस्ते याजाकानो, सहायक विगारानो, ब्रदर, उपाध्यक्ष, कार्यदर्शी आनी हे बरें कार्यक्रम मांडून हाडल्या सर्व आयोगाच्या संध्यानो आनी विशेष करून हांगासर आसच्या मलगाड्यानो आबानी व्हडली मायनो.
तुमकां सुमेस्तांक पयल्यान पयलें हांव ह्या दिसाचे ह्या संभ्रमाचे उल्हास पाठयता. तुमकां पळयत आसतना मस्त संतोश जाता. सड्ड कांय सांगची गरज ना म्हणले बरी बघता म्हाका. पूण पयल्यान म्हाका सांगलां उलयचें म्हणून, कित्याक म्हळ्यार जेवण उण जायचें न्ही इल्लेशें, देखून टायम इल्लो वचचें. देखून पाद्र्यापान म्हळां सड्ड नाका, मोटव्यान थोडें हांगासर सांगल्यार बरें म्हणून. आवडलो मिसा येदाळा 10 उपादेश दिले उडास आगी तुमकां न्ही ते. पयलो मलगड्यांक मान दी. दुसरो मलगड्यांचें नांव व्यर्थ काडनाका. तिसरो आयतार सोन मलगड्यांक भेट दी. चवथो तुज्या मलगड्या आवय बापायक मान दी. पंचवो मलगड्यांक जिवेशी मारी नाका. सवो मलगड्यांक कश्टी नाका. सातवो मलगड्यांचे भांगार सोरी नाका. आठवो मलगड्यांक फटय नाका. नवो मलगड्यांच्या आस्तीची आशा करिनाका. 10वो मलगड्यांच्या एफडीची आशा करिना. करेक्ट. आतां ती सांगली आयकल्ली पुरा गेल्यांत. आतां हांगासर आसल्या मलगड्यांक तुमकां कितें दिवचें? होय, हांवें तुमकां 10 बरोवन हाडल्यात उपादेश. होय, मोटव्यान हे 10 उपादेश मलगड्यांक 10 उपादेश म्हणून हांवें केल्यात. एक एकच उपादेश हांव मोटव्यान विवरूंक प्रयत्न करता. पयलो उपादेश, तुमचो वेळ सेवेंत करचिया, फायद्यांत न्हय. आनी मुखार पयशांची वस्तूंची फायद्याची गरज ना. आनी देखून तुमचो वेळ सेवेन करचिया आनी की पयशे येवच्या इनकम येवच्या कामांत नाका. आनी देखून खंय पुरा करचुये तुमी? इगर्जेन, वाड्यान, कुटुंबान, वळांत, हॉलांत गे. हय हां वय. संघ संस्थांनी, शेजारा, समाजेंत, लितुर्जेंत असली लिस्ट वाडता. देखून हो वेळ आनी की काम करन बँक बॅलन्स सोडोवचो न्ही, बागार सेवा दिवचो. हो जावन आसा पयलो उपादेश. दुसरो उपादेश, तुमची विरोवणी आसा तर ती करचिया, ती पुंजय नाका. आतां जावन आसा वेळ कितली वाड मेळटा म्हणून आशेव रावचो न्ही, बागार मेळिल्ल्या वाडींतले करचोचो वेळ. कोणा खातीर? पयल्यान पयलें तुमचेच खातीर आनी हेरां खातीर. देखून तांकता तर इल्लेशें भोंवा, ट्रॅवल करा. तांकता तर इल्लें डोनेशन दिया. गी तांकता तर इल्लेशें बरें जेवा, कित्याक मुखार कितले दीस आमकां कळीत ना. तांकता तर इल्लेशें एन्जॉय करा. जायत गी. तांकता तर हेरांक इल्लो संतोश दिया. आनी देखून दुसरो उपादेश, हो उपादेश सांगता आतां वेळ करचोचो, ब्रॅकेटींत आसल्यार मात्र. तिसरो उपादेश, आज आनी हांगा जियेया, कालच्या दिसा आनी फाल्यांच्या दिसा जिये नाकात. येदोळच आमी आयकलें मलगडी, हांव तरणाटो आसतना, हांव काजार जाल्ल्या वेळा, हांवें रांदता आसतना, हांवें काम करनासतना सट्टां सडा वचोन हो एक डायलॉग आसा. आमी पाद्र्या बी वापरता. हांव विगार जावन आसतना, हांव काजेतोर जावन आसतना. आमच्या मनशाची पिडा ती एक. कित्याक म्हळ्यार आमी केल्ले तवळ बरें करता हांव म्हणलें. सुने कडेन जर हांवें रांदता आसतना म्हणलें तर सुने खुशी जाता गे ना, खंडी जायना. देखून आमचो काळ जाला, या तुमचो काळ जाला, पूण आतां हेरांनी करचो वेळ. ती म्हातारी जाताना तशींच म्हणटली, हांव तरणाटो आसतना, तरणाटी आसतना. देखून आमी हर एकल्यान एक स्विकार करीचे आशिल्लें, म्हजो काळ बरें केल्लो, बरें जाल्लो आतां जाला, हांव आतां ह्या प्रायर ह्या स्थितींत जियेता. देखून तें आमी हर एकल्यांनी स्विकार करचें आनी आदलें आनी आतांचें कंपेर करचें न्ही. तिसरो उपादेश हो. चवथो उपादेश, तुमच्या नातरां सांगाता,
भुरग्यां सांगाता वेळ करशिया जाता जाल्यार दिसाक मात्र संजेचे आनी सकाळींचे इल्लेशें पूण बेबी सिटींग करनाकात. तें काम कोणाचें? आवय बापायचें. देखून आजें सांगतात दीस रात भुरगीं वाडल्यानंतर ती काय म्हणटात होय हांव सांगना तें. आनी देखून तुमी आवय बापायक इल्ली तांची जबाबदारी पळोवंक गॅप दिया, उस्वाद दिया. आमकां काम ना, म्हाका दुसरें कांय ना म्हणून आमी दीस रात बेबी सिटींग केलें तर भुरग्यांची वाडोळ जायना. पूण सांगाताच नात्रां सांगाता, ल्हानां सांगाता, भुरग्यां सांगाता वेळ करची ना जाल्यार ती पाड जाता. देखून बॅलन्सींग आमचो वेळ आमच्या कुटुंबांतल्या ल्हानां सांगाता करचो बारीक गरज. आनी देखून मोग, शिस्त, जबाबदारी आनी मौल्यां लिसांवां आवय बापायक दिवंक जायना तर तुमकां त्या ल्हान भुरग्यांक दिवंक जाता. 5वो उपादेश कुडीची अस्कतकाय, पिडा शिडा, दुखी स्विकार करा. प्रायसो एक तो वांटो. पयलें कशें बाग घाल्यार बाग घातालें, कशें मोडल्यार मोडटालें. आज बाग घाल्यार नीट जायना, नीट जाल्लें बाग घाना, कांय करूंक जायना. थोडे सांगती कितलें वखद केल्यार रामानान गूण जायनात, कांय खंत करीचें म्हणना. कोणी एकलो पाद्र्या म्हणटालो इल्ली कोंकली गरज आसा खंय म्हाताऱ्यांक, नाजाल्यार खंय न्हिदल्यान म्हूण कळना म्हणून. तशें इल्लीशी गांठदूख, इल्लीशी पिडा, इल्लीशी तकली पडापड प्रायेचीं लक्षणां आनी आमकां उडास हाडटात. कितें म्हळ्यार आमी प्राय जावन आमकां आयल्या. देखून आमी ती स्विकार करूंक जाय आनी तेंच व्हड्ड म्हणून आमी करचें नाका. कित्याक प्राय ते कित ताचीं लक्षणां आमचे थंय दिसून येता. हें प्राकृतीक नियम, ही देवाची मांडवळ म्हणून आमी स्विकार करूंक जाय. 6वो उपादेश आमी हर एकल्यांनी आमचो वेळ करसूंक शिकोवंक जाय. वेळ कसो करचो येत. साबार वांटो येदोळच सांगल्यात. अच्छा सांगाता थोडो वेळ टी व्ही पळोवचें, थोडो वेळ वाचचें आनी कोणाक जाता इल्लेशें एक्सरसायज करचें, वॉक करचें. सगळो वेळ खबरो उलोवची न्ही, ह्या फोनाक करून रावचेंय न्ही. हर एकाकी इल्लो इल्लो जागो दिलो तर आमचो दीस बरो करून पाशार जाता. दिसाकी रातीकी थोडी न्हिदोंक प्रयत्न करतात, कांय काम ना म्हणून. थोड्यांक दिसाक न्हीद पडटा, रातीक पडना. देखून दिसाक कितलें उणें न्हिदलें तितलें बरें. कित्याक म्हळ्यार राती सक्कट न्हिदता आसतना तुमी जागेर रावन हें कालें जागरण करीचें म्हणना, तुमकांय बरी न्हीद पडटा. देखून उणें न्हिदोवन कितलो वेळ जाता तितलो संगतीनी करसूंक प्रयत्न केल्यार बरें. आमचो एकलो सिनियर मोस्ट पाद्र्याप आसा आमच्या दिएसिजींत, मुन्सिनेर एलोशियस डिसोजा. थोड्या मनी वळख आसतली, रिटायर्ड प्रिस्ट घरांत आसा. ताका 87 जाताना कंप्युटर काणयलें. 87 वर्सां जाताना कंप्युटर काणयलें. 89 जाताना ताका इंटरनेट जाय म्हणलो. 91 जाता आसतना आमचें इंटरकॉम लँडलायन मोबायलाचें तें कनेक्शन गेलें. म्हाका मोबायल जायचें म्हणलो. मागीर वसलें पुसचें वयर सकयल करचें म्हाका हें नाका म्हणलो. म्हाका दामचें मात पुरो, दामचें हाडलें. मागीर इल्ल्या तेंपान ताच्या कुटुंबाच्यांनी पयशे आसले आनी परगांवांत आसले म्हळें आमकां ते आनी एक फोन आसा जाल्यार तुजे कडेन विडियो कॉल करयेत म्हणून. तें काले मिसान तेंय एक हाडलें. मागीर ताका 4G घालीचें म्हणलो. आतां 5G आयला, 4G घालीचें म्हणलो. मागीर म्हाका रुमांत वायफाय जायचें म्हणलो. आतां ताका पाद्र्यापाक 99 कंप्लीट जाली आनी 100 जाते आसात. आनी आजुनी वॉट्सॅपार मॅसेज घालता पाद्र्याप. दायजी वर्ड वाचता, ईमेल बरयल्यार रिप्लाय घालता. देखून त्या पाद्र्यापाक वेळ दिसा करसून कांय समस्याच ना. केदाळा पळयल्यार म्हणटा आमी आतां म्हालगड्यांनी कांय कंत करीचें म्हणना, आतां मोरचें पुरा तरणाट्यांनी म्हणटात. तो तसो रिसेंट कालचो जायलो. देखून कोणी आमी काल हें करचें, आमचें जालें आनी आमी काल कितें म्हळ्यार मोरचें मात्र जाल्यार जिवचें नाका. जर 99 वर्सांचो मालगडो ह्या जाक ताच्या
6 वर्सां उपरांत ओल्यो पुरो संगती शिकला तर आमकां हांगा खंडीत साध्य आसा देखून 6 उपादेश वेळ करसूंक आमी शिकया. 7वो उपादेश हर एकल्यांनी आमी मालगड्यांनी खुशाली जाय जाय. गंभीर विशयी हांसून काडची काले ती आमकां आसूंक जाय. म्हजो आब आशिल्लो, म्हज्या मायेचो बाब, तो आयिल्लो म्हणटना आमकां भारी खुशी. ताचे जोक्स, ताची फकाणां, ताच्यो काणयो, ताणें आमकां तमाशे करचे, भारी हसकुरो. केदाळा पळयल्यार तो आयिल्लो म्हणटना आमकां सगळ्यांक खुशी. देखून आमी मालगडी कोणायच्या घरा येता म्हणटा आसतना कोणाय की ही एक मार आयली न्ही म्हणून बघा नजो, आतां खालें सांगता म्हणून बगोंक नजो. देखून आमचे दीस थोडे तरी हेरांक संतोश दिवचे. अशें म्हळ्यार सगळें बरें आसा म्हणून न्हय, कोणायच्या जिणेंत चक्कड बरें ना, पूण आसलें वायटय गिळून काण घेवन इल्लें हांसून आनी आमच्या विशांतलेंच उणें पळोवन इल्लें चिंतून देवाकर गांदिवन आमी हांसून संतोषपरी जियोंक शिकोवंक जाय. देखून खुशाली मनोभाव आमकां चड आवक दिता आनी जायते फावटी आमची दुखी, आमची खंत, आमची पिडाय पयस करता. हो जावन आसा 7वो उपादेश. 8वो उपादेश बक्षिया आनी बक्षांनी स्विकार करा. थोडे फावटी तुमच्या भुरग्यांनी, तुमच्या नातरांनी तुमकां दुख येयल्लें तवळ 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 उडास येता आसतलें आनी दुखां येतात. थोडे फावटी तांणी बक्षूंक ह्या बक्षांनी मागूंक येवंकूच ना. थोडे फावटी बक्षांनी मागल्यार आमकां दिव्य अनुभव ना, म्हळ्यार तितलें तुमकां दुखलां. अरे आमकां सरकार बक्षूंक अवकाश आसा गी ना म्हाका शुअर ना, पूण जेजून म्हळ्यार हांगाच बक्षिया म्हणून. थंय गेल्या उपरांत अवकाश मेळना तर देखून कोणेय बक्षूंक फाटीं करचें न्ही. देखून 8वो उपादेश आमकां मालगड्यांक तुमचे विरोध कोणेय सूख करन बक्षांनी मागल्यारी मागोंक ना तरी बक्षूंक आमी उडास दवरया. तुमची जिणी तितली हळू जातली, दुखां रावतली आनी तुमची देख तुमची भुरगीं शिकतलीं. 9वो उपादेश मरणाची इश्टागात करा. कोणेय मरणाक भियोवचें न्ही. कशें फ्रांसीस आसिसीन म्हणलें मरणाक कितें म्हणलें, म्हजी बहीण म्हणलें. मरण जिणेचो वांटो आनी आमकां जेजून सांगलां न्ही गे आमी मेल्यार परतान आमकां सासणीक जिवीत आसा म्हूण. देखून मनीस जाल्यार आमकां इल्लीशी भिरांत आसता, ना म्हूण सांगना. आमकां मरोंक आसा म्हूण कळिता पूण आज नाका म्हूण बगता, पळय मू आसा म्हूण कळिता पूण डेट केदाळ आमकां कळीत ना. अशें म्हणटा आसतना मरणच ना, हें मरण येवंक नजो, हें मरण येता कोण ना म्हणल्यार भियान आमी कोणीय जिवोवचें नाका. देखून मरणाची इश्टागात करूंक ताका संबंद जाल्लें वाचप, ह्या मागणी, ह्या लिटरेचर आमी वाचून नियाळ करून तयाराय करची केदाळय गरजेची. हे घडी तुमकां दिता एका बरोवप्याक, ही वॉज अ फेमस रायटर, ताका कॅन्सर म्हणून रिपोर्ट आयलो आनी केदाळ ताका कॅन्सर म्हणून बगलें. त्या दीस ताणें ताचीं बरपां मरणा विशीं बरोवंक सुरू केलीं आनी तो म्हणलो फस्ट दिसा मरण म्हजो दुस्मान, मरण हांव कांटाळटा अशें बरोवन गेलो. दुसऱ्या दिसा परतून रागाची, बेजारायची. तिसऱ्या दिसा अशें बरोवन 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 गेलो. तो 3 म्हयने वाचलो ताचो रिपोर्ट आयल्या उपरांत आनी निमाणें 3ऱ्या म्हयन्यांत मरणाच्या पयलें लास्ट बरयलें ताणें आनी पयलें कंपेर केल्यार मस्त व्यत्यास आशिल्लो. आखरेक तो म्हणटा मरण म्हळ्यार म्हाका बेन दिसना, मरण म्हळ्यार अंत म्हणलें म्हाका बगना, मरण म्हाका आतां इश्टा बरी बगता आनी मरणक हांव तयार आसा म्हूण तो बरयता. त्या 3 म्हयन्यांनी दुस्मान आसलें मरण तसो इश्ट ह्या इश्टीन जावन बदल्लें. देखून आमी हर एकल्यांनी मरणाची इश्टागात करूंक जाय आनी तवळ आमकां कसल्याची भिरांत आसची ना. 10वो उपादेश आमी हर एकल्यांनी करजेच आसलें मालगड्यांनी देवाची इश्टागात. आनी ह्या प्रायर थोडे फावटी आमी चिंतलें बरी आमची मनशां आमच्या लागीं येनात. जावंक पुरो पूत या दू या सून या नात्रां या
हेर मनशां आमी उपकार केल्ली आमी चिंतले बरी आमकां स्पंदन करिनान जावंक पुरो पूण जेजून आमकां सांगलां ए आ म्हजे सरशी सुमेस तुमी कश्टांतल्यान आनी वजन वयतल्यान आनी देखून विशेश करून आमकां मलगड्यांक एक आदार कितें म्हळ्यार आमचो भावार्थ आमच्या देवा साव आमची भक्त आमी घेवचे सक्रामेंत. आयले वार युरोपांत एक स्टडी जाल्ली तुमकां कळीत आसा की इगर्जेकेची मनशां दादले स्त्रियो इगर्जेक वसानांतल्या दादले स्त्रियांच्या की चड तेंप वाचतात म्हणून. इट्स ए स्टडी सायंटिफीक स्टडी. तशें म्हळ्यार उरलीं इगर्जे गेल्ली मोरानान म्हण न्हय पूण स्टॅटिस्टिक्सा प्रकार कोण देवाक लागीं आसात कोण मागणे मीस रजार कळनात तांच्या जिणेंत मनशा संबंदा भायर एक अंश आसा आनी देखून ती चड तेंप वाचूंक सोदता. जर तुमकां बगता हेरांनी सक्टांनी सांडलां हे कोणीय तुमकां नात जिणेन कश्ट हो दावो उपादेश भारी गरजेचो. कितें म्हळ्यार हर एकल्यानी आमी देवाची इश्टागात करूंक शिकोवंक जाय. हिंच म्हजी उतरां 10 उपादेश तुमकां मलगड्यांक आज आनी फाल्यां म्हाका तुमकां सुमेस्तांक हांव बरें मागतां. बरी भलायकी देव दिवं दी. तुमचे दीस समाधानाचे संतोशाचे जावन दी म्हूण आशेवन म्हजी 2 उतरां अखेर करता. देव बरें करूं. बाप लियो आपुरबायची उतरां म्हजी एकच आशा म्हजो उड आशिल्लो सो उणें उणें जाता. तिसऱ्या उपादेशाक येताना मागीर ते पुरो विसरतात जाल्यारय परतून हांगा विडियो जातात आसा तातूंत म्हणी पळोवन उडास काडटा. पाद्रापान सांगतना मुस्तनांक तोंडार पळयत आशिल्लो पाद्रापान म्हळें भोवंक कसो इल्लेशें मजा करा म्हणटना बारी सगळ्यांच्या तोंडार हांसो आयलो. ताचे उपरांत पाद्रापान म्हळें इल्लेशें दान करा म्हणून पुरा तोंडां बावली. हें सर आमकां आतां आमचे सांगता आसात कुटुंब आयोगाचे सांदे. कुटुंब आयोग म्हळ्यार आमच्या फिरगजेंतली कुटुंबां जिवाळ दवरतात. आमचे संबंद बोळ करूंक कितें गरज आसा कितें तरी कार्यक्रमां असलीं कार्यक्रमां ती करतात. आनी आज हांगासर ती आमच्या मुखार येवन उल्हास मागून एक गीत सादर करतात. कुटुंब आयोगाचे सांदे. ताळयांचो आवाज. उपकार दवळूंक कसो मोगाळ जेजू तुजो मेळानांत उतरां म्हाका काळजान निवास तुजो जालाय तूं राय म्हजो अर्गा हो लाभ जावं तुका उपकार बावळूंक कसो मोगाळ जेजू तुजो मेळानांत उतरां म्हाका काळजान निवास तुजो जालाय तूं राय म्हजो अर्गा हो लाभ जावं तुका मासा रेतान तुज्या पोसलाय सर्गी खाणान दादोस केलाय नव्या जिविताका पयलाय जीवन म्हजें सोबयलाय मासा रक्तान तुज्या पोसलाय सर्गी खाणान दादोस केलाय नव्या जिविताका पयलाय जीवन म्हजें सोबयलाय उपकार बावळूंक कसो मोगाळ जेजू तुजो मेळानांत उतरां म्हाका काळजान
तुजो तू जालाय दैवीक सांगात तुजो दिलाय आत्मीक आदार फावो केलाय कुटुंबेशीवर मुझेर वतलाय शाबीत आसरो तू जालाय उपकार बावडूंक कसो मोगार जेजू तुजो मेळानात उतरा म्हाका काळजान निवास तुजो जालाय तूं राय म्हजो अर्गा होगलाप जावं तुका उपकार बावडूंक कसो मोगार जेजू तुजो मेळानात उतरा म्हाका काळजान निवास तुजो जालाय तूं राय म्हजो अर्गा होगलाप जावं तुका अर्घ होगळाप जावं तुका सरेस्पराक आनी हांगासर हें गीत आपुरबायन गायलेल्या कुटुंब आयोगाच्या सांद्यांक देव बरें करूं म्हणटा हांव इल्लेशें वाचून आशिल्लो वो आबा आजयांचो दीस पापा फ्रांसिसान 2021 इसवेंत हो जाहीर केल्लो कुटुंबांनी वो फिरगजांनी ह्या इगर्ज मातेन हो दीस आचरण करी जाय म्हणून आनी ह्या वर्सा तो ह्या म्हयन्याच्या 28 तारखेर करूंक म्हणून सगळ्या जागतीक मट्टार करी जाय म्हणून आनी ताका एक ध्येयाक जावन हांवें कोंकणीन म्हाका डू नॉट कास्ट मी ऑफ इन माय ओल्ड डेज हें एक चिंताप तांणी दिलां आनी हे फावटी चड ह्या दिसा आमी जर तर मालगड्याक सांगता आमचो वेळ सारता तांकां लागीं उलयता बसता तर तांकां आनी वी गरजेक वेता मीस आयकता कुमसार जाता तर एक प्लेनार इंडल्जन्सी आसा म्हणून हांवें वाचलें हें हाचे विशयान बाब सांगतलो आनी आतां आमचो वेळ आयला सगळो तरणाट्या म्हाताऱ्यांचो प्रायवंतांचो आमचे मदें आतां 80 वर्सां वयले कोण आसात ती कशी उबे रावा पडया 80 वर्सां वयर 80 years एंड अबाव ओ व्हेरी गुड थोड्यांचो आवाज मागीर एक उडास वेच्या पयलें फादर लिओन एक उडास केलो फादर एलोसियस आतां 99 म्हणून तांणी म्हाका वॉल लायिल्लें 51 इजयांत ते काजीतोर जावन आसतना तांच्या मागण्यान कोण ना येदोळ मिस्र आसा आनी आतां ओके 80 वयले आमी ती कशें वयर या गे 85 जाल्ले रावा उरलीं बसा ओ एकलो दोग आनी दोगां तुका कितलीं जालीं हमन 85 एक्झॅक्टली थंय आसा आतां आमी कितें करया विनोद आमकां आनी कितें कशें वयर या न्ही गे आनी कितें कशें प्राय 86 ओ 86 जालीं उबे रावा मागीर 86 नो ओके थंय वय आतां 1 2 तेग कालें करी आनी फाटल्यान ओ तूं दिसून ती मुखार ये पडया इल्लेशें सुटसुटीत जावन ये कालें तरणाट्या बरी करता म्हाताऱ्या बरी सुटसुटीत जायचे प्रायवंतां बरी पळया या ती येता म्हणसर आतां कितल्यार पावले आमी 86 गे ओके 80 तूं उबेच राव 87 ओ आनी ओके कम मुखार या 87 जाल्लीं या दोगां जाणां 80 ताका 87 ओके कशी आहे तूं तुजे जोक आयकनासतना मस्त थेंब जालो ओके 87 तुका कितली बाय 87ची टॅग जाणां आसात आणखी फाटल्यान हाव वॉट इज युअर एज 91 देन देर इज नो मोर या कम प्लीज
थंयच रावता गे तूं मुखार येवया ओके 91 उतारली कोणी आणखी लागी लागी नात आसतली वॉट यू आर नॉट 91 सो यू हॅव टू उरली बसा पडया 91ची मात्र मुखार येता होय या बरें बँडाच्या नादान आमच्या मुखार येता लीना अरान 90 कितल्या भितर रूड आसा सर अन्य 90चे गे भाव आनी म्हाका इल्लेशें विनोदान हेल्प करीजे तरणाट्यांनी वय 90ची कोणी आसली गे ना मो 90ची ओके 90 ओके तुवें ती कशें मुखार येवयेत गी तिका मुखार पळय तांकां सोडनाका तशें श्रीमती लीना आरान्ना 91 मागीर आनी लुल्सिन मोनीस सांगाता बशें इस्कालाक येतालीं ती काय 91 तुमी ती कशें गोवन रावा ती कशें आमकां विडियो येता ते हय तुमी बसा आमच्या विकार बापांनी मुखार येवचें आमच्या सर्वांच्या तर्फेन आमच्या ताळयांच्या आवाज आसुवें ताळयांच्या बेसांव आसुवें तांकां एक शाल पांगून नमस्कार सन्मान करचो हय तुमचें हांगासर आसा आतां व्हडली मायक सन्मान करतना खंयच्या एक तरी आबाक एक आमी सन्मान करीचे पडटा आमचे लागीं सांगात आसा 87 वर्सांचो जोझफ दयाकन तूं मुखार ये ताचे की व्हडले कोणी आशिल्ले की हांगासर ताचे की चड प्रायाचे ताचे उपरांत ती एक एज दर्या 86 कोण आसात 86 and half 86 85 and ओके कम वय मिस्टर जोझफ आनी मिस्टर बेनेडिक्ट फर्नांडीस 85 and मिस्टर जोझफ 86 तुमी दयाकन मुखार येवचें ताळयांचो आवाज ते कशें परत याजक बापांक मुखार आपयता तांणी शालान पांगरत बसा बस ताळयो रावच्यो नाकात देव बरें करूं मान सन्मान घेतिल्ल्यांक आनी सन्मान केल्ल्या सर याजकांक सर्वांकी देव बरें करूं हांगासर एक दोन चौग तरी जोडी आसतली हांगा परतून नंबरां काडची 60 वर्सां काजार जावन जाल्ली खंयची जोडी आहा गी 60 years जोडी सांगाता जायचे
नेक्स्ट इयरगे ओके नेक्स्ट इयर उडास दवरा फादर हय ओके 60 नाका ओके इल्लेशें सकयल देवया वॉट अबाउट लोवर देन दॅट 55 years 59 yeah where is your okay yes हांकां आतां वय श्री आनी श्रीमती Benedict and Merlin Fernandez, Shri and Srimati. One more is there? No, we can, this time we can Sanman Eka Kapulak. So if they are more than that, 59 years, you are 59 years, no, 51, okay, no, 55, and they are also 55, okay. Then which month it was? Oh, sorry. अळे का प्रायज जाल्यार येत कस्ट हांगासर आसा 59 जाल्ली जोडी या दयाकन बसा एक सन्मान करचो येस आमी मागचे 60 वर्सां जावं दीत परत तुमी परतून आनी एका वर्सा ओलो सन्मान घेवचो सर्व 65 जावं दीत तुमी वसा थंय बसून दीत हय तांच्या हातांतलें तें कोणी मनी काण येल्यार बरें आसलें इतली प्राय असलो मोग कितल्या मोगान ती म्हणटाले म्हजो यजमान म्हजी यजमान अपुरबाय आसचे मोग मोग म्हळ्यार तो मोगच आनी असलो मोग इतलीं वर्सां म्हणटाना म्हाका एका पदाचो उडास येता मोग तुजो कितलो आशिल्लो तें पद आनी इल्लेशें नास करया म्हणून भोगता देखून हांगासर आसा ही अपुरबायची जोडी हे मोग तुजो तें दुखाचें पद न्हय ताका देवाच्या मोगाकय आमी तशें म्हणयत देवा तूं म्हजो मोग करताय जाल्यार हांव परतून 100 फावटी असोच क्रिस्तांव जावन जल्माता म्हणून देखून अपुरबायचें पद आसा तें हांगासर जाताना ती नास करतात आनी हें पद हांवूच गायतां ओके आनी इल्लें जाताना कोणी सांगात दितात जर ह्या पदाक वॉल्स तुमी हांगासर येयात ओके तुजो कितलो आशिल्लो तितलो इला भोगना म्हाका परतून हांव जल्मो येतलो मोगा म्हणा पळोवंक तुका मोग तुजो कितलो आशिल्लो तितलो इला भोगना म्हाका परतून हांव जल्मोन येतलो मोगा म्हणा आनी कोणी सांगात दितात मोगाची अप्रूगडी बसून हांव उगडास काडी उगडासान कितें करूं दोळ्यांनी दुखां हाडी मोगाची अप्रूगडी बसून हांव
उगडास काडी सिंग करताय उगडासान कितें करूं दोळ्यांनी दुखां हाडी मोग तुजो कितलो आशेलो सिंग तितलो लाभोंक ना म्हाका परतून हांव जल्मोन येतलो मोगा म्हूण आपोवन तुका कोणी सिंग करतात की म्हजे ओळखून कम ऑन आदलो तो उगडास केल्यान देंवतेली दुखां दोळ्यान जल्माता 100 फावटी मोग तुजो मेळटा जाल्यार आदलो तो उगडास केल्यान देंवतेली दुखां दोळ्यान जल्माता 100 फावटी मोग तुजो मेळटा जाल्यार मोग तुजो कितलो आशेलो तितलोय लाभोंक ना म्हाका परतून हांव जल्मोन येतलो मोगा म्हूण आपोवंक तुका आता तुमच्या ताळयांचो आवाज पावलो की गोत्तना म्हाका इल्लोसो आयकाल्ल्या बी जावना आपुरबायांचे हे जिणे सांगातांक आनी एक नाच केल्ल्या दोगूय जोड्यांक एक 97 वर्सांचे जोडे 97 न्हय 59 म्हाका एकच हें खंय म्हणून वखदां वसाचें म्हाका नांब उडा सुरनात आनी नांवां उडा सुरनात कोणाकी गोत्ता आसल्यार धाकटे नंग आसा हय आतां मर्लीन आमच्या सांगाता येता परत आमी सांगिल्लें तें कांय पावना तशें म्हणून न्हय तिणें एक पद तयार केलां आयच्या दिसाक देखून आतां झटपटकन ती आमच्या मुखार येता ताचे उपरांत एक गेम आसतलो ताचे उपरांत एक स्किट आसतलो आमी तयार जावन इल्लोसो ताळयो पेटया म्हणल्यार ती कशी वेगी वेगी ती आयिल्ल्या बरी करया येवन दी मर्लीन बाय आमच्या खातीर एक इंग्लीश पद गायता मुखार येवचें तुका ती ओके कशें ओके यू डोंट Anyway, bless God help me. I'm singing after a long time. आमी सगळ्यांनी तशेंच अप्रूप करचें काय म्हणी तुमी हय पळया तिका एक हुरूप दिवंक परतून आपली ताळयांचो आवाज ओके या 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 शी इज रेडी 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 While the world looks upon me as I struggle alone, and they say I have nothing, but they are so wrong. In my heart I'm rejoicing, and how I wish they could see. Thank you, Lord, for your blessing on me. There's a roof above me. I have good place to sleep. There's food on my
my table and shoes on my feet. You gave me your love, Lord, and a fine family. Thank you, Lord, for your blessings on me. I know I'm not wealthy, and these clothes, they are not new. I don't have much money, but Lord, I have you. And that's all that matters, though the world may not see. Thank you, Lord, for your blessings on me. There's a roof up above me and a good place to sleep. There's food on my table and shoes on my feet. You gave me your love, Lord, and a fine family. Thank you, Lord, for your blessings on me. Last one. You gave me a partner for 59 years. He's loving and caring and a good husband too. You gave me 2 children and 3 grandchildren. Thank you, Lord, for your blessings on me. Thank you, Lord, for your blessings on me. Small instruction, a small thought for myself. We above 70 and we are still here. It is because of God's grace, because of the good work we all have done, and He has given us long life. So you have to really thank God. Even though our children are not with us, our grandchildren are not with us, but we are happy because God is with us. Without God, we cannot do anything. Sometimes, of course, when I think of my grandchildren and children, I feel like crying. But I think of God and I console myself. थँक यू मर्लिन. देव बरें करूं. आपण बायनं हें गीत गायलेलें आक तुजी बोगणां ह्या गिताद्वारे आमकां सांगलेलें आक देव आणकी सबार वर्सां तुमकां सांगात दवरून दी आनी वस्तू मोग तुमचे थंय आसूं दी. आतां एक गेम आमचो विनोद कंडक्ट करता, उपाध्यक्ष विनोद. तो गेम कंडक्ट जाताना आमची सिनियर सिटीजन्स तांचे एक कितें करता म्हणून हांगा तांणी तयार रावचें, कित्याक म्हळ्यार आमकां चड वेळ ना. सिनियर सिटीजन्स तुमी दयाकन मुखार येवन रेडी रावा. तितल्या हांगासर विनोद. सर सिनियर्सांक एल्डर्सांक उल्हासिता हो गेम मोठो आसा, मातसो टायम ना आमकां. सर्वांनी दयाकन उबें रावचें. आज हांगासर आमी सर्वां लक्की, कित्याक म्हळ्यार आज आमकां हो दीस फावो केला. तर हांगा असल्या पैकी कोण लक्की म्हण पळोवया. तुमी बसल्या चेअरा पोंदा एक चीट आसा, एक स्पेशल चीट आसा आनी ती कोणाक मेळटा ती लकी जावन आसात. कोणाक जायना तांकां हेल्प करचें व्हॉलंटियरांनी. खंय म्हणी चीट आसा पळया. चेअरा पोंदा आसा. म्हणटकी हळद थंय मेळटा चीट आनी आयची लक्की मुखार या. जुलिएट फादर तुमी तांकां उलासूंचें.
आनी हांवें म्हळें सिनियर सिटीजन्स तयार आसात मो खंय आसात हय हय ट्युशन म्हणलो एक धाकटोसो की निकोळो हय तूं मुखार या ताडयांचो आवाज सिनियर सिटीजन्स आमच्या मुखार एक हास्य प्रसंग म्हजी एक टिचर आसा पळय लेक्का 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 आनी मग्गी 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 म्हणून म्हजो जीव काडला उरिल्ल्या सब्जेक्टांत हांव 99.5 मार्क्स काडटा केदाळाय आनी ती लेक्कान मात्र इल्लें फाटी हांव आज म्हाका 7 only 7 तें शिकोवन येवंक सांगलां कितलें शिकल्यार म्हाका रिगाना 7 only 7 7 7 16 7 3 48 7 4 76 7 5 90 7 7 80 कितें येवना टिचर आणकी नमस्ते टिचर कितें वेळ जालो न्हवऱ्यान सोडून गे तुका कितें मागीर शिकून जाली गे जाली आनी म्हाका विचार नाका म्हणी मागीर ती परतून विचार नाका विसारीचे गे नाका नाका तुज्या टिचरीन सांगलो म्हाका ट्युशन दिताना समा ताका 2 कुट्ट्यो घाल्यो कितल्यो कुटी गावच्यो टिचर ना बेत हाडूंक ना न्ही हांव जायलो बसून बसान बेत मारूंक ना आतां तशें कुट्ट्यो कुट्ट्यो घालच्यो जायत जालें गे तुका आतां विसारीचे गे हांवें मागीर मागीर नाका दुसरें घाले सर दुसरें तर तुका एक आतां एक तुजें एक टॅलंट पळयचें म्हाका हांव टॅलंटान भरल्या न्ही टिचर गुत्तू नाय तुका पळया तुजें खंयचें टॅलंट कशें करताय तें पुरो पळयता म्हजी मर्याद म्हणी काडनाका तुजी मर्याद केदाळा काडल्या हांवें आनी काडना आणखी काडिनाका जायत तर तुका एक कॉम्पोजिशन म्हळ्यार प्रबंध प्रबंध तुका आतां कन्नडान प्रबंध म्हणटात होय बरयशी गे बरयता सांगता बरयताय मो खंडीत खंयचें दिल्यार बरयताय खंयचें दिल्यार बरयता पळय जाय तर पयिल्लें एक दिता हांव तुका काऊ काऊ म्हळ्यार कितें म्हणटात कन्नडांत हांसू म्हणटात हांसू हांसू होय कोंकणींत गाय म्हणटात होय पळया काऊवा विशांत एक थोडी सेंटेन्सां म्हाका सांग बरयनाका सांग गायरू ती आमच्या घरची साकू प्राणी ताका आमी घरा बरें पोसता तिका 4 पाय आसात ती काळी जाल्यार धवें दूद दिता दुदान ताक करता ताकान लोणी करता लोणयेन तूप करता तुपान नाना तरांचें गोडशें करतात मागीर ती शेण घालता बारी बरें सांगली गुड तुजें टॅलंट म्हळ्यार टॅलंट बारी हुशार सांग सांग जायत तर आतां आनी एक दिता हांव सांगचें गे म्हाका जायत आनी एक कितें दिवचें बा आनी एक सुलाबाईचें दी हांव तुका पळया एक कारा विशयान सांग काराक 4 टायर आसात फाटल्यान स्टेपनी आसा आनीक 4 बागलां आसात 4 जनेलां आसात समा आनी त्या जनेलांतल्यान पळयतना पुरो दिसता आनी ती गाय दिसता गाय काळी जाल्यार धवें दूद दिता दुदान ताक करता ताकान लोणी करता लोणयेन तूप करता तुपान नाना तरांचें खाण करतात मागीर गाय शेण घालता वचून शेण तुका गैराच्यानच पडोवन गेला शेण घालता तें शेण सोडतीशी न्हू सोडचें गाय नाही घालचें न्हय तें शेणाची खबर तूं सोड जालें आतां तें गायराक सोड तूं आतां खंयचें दिवचें तुका आतां खंयचें म्हणी एक तितकें कश्टाचें दिवचें पडटा गायरू नातल्या कडेन दिवचें पडटा पळया आतां एक लायट असो खांबो ताच्या विशयान बरय पळया लायट असो खांबो सगळ्या मार्गार घालतात आनी सगळ्यांक पळोवयत ते एका वायरार बांदतात त्या वायराचेर बायल मनशां वस्तूर सुकत घालतात आनी थोडी गायरां बांदतात गाय काळी जाल्यार धवें दूद दिता धवें ताकान लोणी घालता लोणयेन तूप करतात आनी त्या तुपान नाना तरांचें गोडशें करतात आनी गाय गायराकच सोडना हें तूं गायराकच सोडनाय तूं कशें करचें म्हाका समजना कशें करचें आनी खंयचें दिवचें म्हणून त्या गायराक सोड तिशीन तूं सोडल्यार गेल्यार म्हाका नाही प्रॉब्लेम आतां गायराक हाडिनाका आतां गायराक म्हणी हाडिनाका तूं जायत आतां दुसरें एक तुका सांगता हांव खंयचें सांगचें भुमीचें वयलें खंयचेंय नाका पळया एक एरोप्लेन विमानां म्हणटात पळया एरोप्लेनाक कन्नडांत विमानां म्हणटात विमान हांगात हांव खंय USA अमेरिका कॅनडा खंय वचवेत आनी ते आमी वयर तावन पळयतना मनीस सगळे ल्हान ल्हान दिसतात आनी गायी दिसता गाय काळी जाल्यार धवें दूद दिता दुदान ताक करता ताकान लोणी करता लोणयेन तूप करता तुपान नाना तरांचें खाण करतात आनी गाय शेण घालता
हें शेण सोडी ना त्या गायराके हें सोडना आतां कशें करचें बा कशें केल्यार हें वचून वचून येता गायराक आतां कशें करचें पळया गांवचें घरचें आंतलें तुजें बुयंतलें खंयचेंय नाका तुका आतां मंगळ ग्रह दिता ताचेर बरेंशें गे मंगळ ग्रह तो एक विचित्र जागो कोण तूं पळोवंक गेला ही हांव पळोवन वचना म्हजो आबी वचोना सायंटिस्ट वेतात सायंटिस्ट ते पुरो वेताना पळय तांचे कुटुंब समेत येतात आनी थंय नंतर बरें ट्रॅफीक जॅम ना आनी थंय वताना ताचे गायराके वतात गाय काळी जाल्यार धव्यान दूद दितात दुदान ताक करता ताकांत लोणी करता लोणयें तूप करता तुपांत नाना तरेचें खाण करता गाय शेण घालता सोडनाय म्हज्यान साध्य ना आका खंयचें टॉपीक दिल्यार येता हें गायराकत म्हाका म्हजें देंटीच जायना आतां तुमी इतले जाण आसात न्हय थंय कोणी एक हुशार आसली येवन ताका एक टॉपीक दिया पळया तें बरयता गे पळयता म्हाका पुरो जावन गेलें हांव चलतां तूं गेल्यार हांव कितें हांगा रावतां हांवूय चलतां गायन शेण घाल्लें पळोवंक येता गी बारीस अपुरबायन हे आमकां हांसयल्लीं हे सिनियर सिटिजन्साची 2 कलाकारां हांव नांव मागीर विसारतां आतां आमचे सांगाता आसा आमचो विगार बाप ताणींच ही आयचो दीस वो करीचय मांडून हाडी जाय म्हणून ताणींच आलोचन दिल्ली आनी ते आतां आमच्या मुखार येतात आनी 1-2 शब्द आमच्या लागीं उलयतात मोगाळ ह्या जाग भावानो हांगासर हजर आसच्या प्रत्येक जावन बापली यो आनी मोगाळ मलगड्यानो आबोडले मायनो आनी आयचें कार्य योजीत केल्ल्या कुटुंब आयोग युवा आयोग आनीक सिनियर सिटीजन संध्यानो पयले सुवातेर हांगासर हजर आसलेल्या सर्व आमच्या मोगाळ मलगड्यांक आबोडले मायांक आयच्या दिसाचे शुभाशय पठयता देवाची दराळ बेसवां तुमचेर मागता देव तुमकां सदां बरी भलायकी मतीचें शांती समाधान संतोष आनी पिडा शिडा नासतना संतोषान जियेवचें भाग तुमच्या भुरग्यांत हावन पुता दुवांत हावन नातरांत हावन जाय पुरतो मोग सांगात मेळोन तुमचे उतरप्रायेचे दीस संतोषाचें ददोसकायेचें जावं दीत म्हणून म्हजें मागणें आनी सदां हाचे पासो तुमचे खातीर आमी मागता आज कितें पुरा सांगूंक आसा तें पुरा शर्मा वेळार आनी हांगासर ताच्या उलोवपान बाप प्रवीण लियो लसरदोनो सांगला म्हजी 2 उतरां उपकार आठोवण्याची आयचें कार्यक्रम करूंक वा उरलेल्या सगळ्यांक 3 आयोगांक आनी आमच्या जेवणाचें सगळें कार्य सकाळ जावन आज सांजे पर्यंत हांगासर जायत्या जाणांनी येवन हांगासर तो वावर केला ते मुखेलपणकान गेल्ले जावन आसात लेडीज फ्रंट वापरबायन परच्या दिसांय बापयच्या दिसांय तांणी तो वावर केला आजय तो केला आनी मुखल्या दिसांनी जेवणां आसतना तांचो सहकार बसयला आनी तांकां सांगात दिला म्हजो सांगाती बटलेर मॅक्सिम सिक्वेर आनी सगळ्यांनी सांगाता मेळोन आयच्या दिसाचें रुचीक जेवण तयार केलां सगळ्या कार्यक्रमाचें केंद्र देखून घरांत रांदिल्लें जेवण तुमकां दिवचे खातीर हें आमचें प्रयत्न देखून तांकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा तांचो उपकार बावडटा तांचेर देवाची दराळ बेसावां हांव मागतां हाच्या फाटल्यान मस्त वावर केल्लो आमचो उपाध्यक्ष पॅडसी कार्यदर्शी आनी मस्तूच्या फाटल्यान सांगाता मेळोन तांणी वावर केला तांचोय उपकार बावडटा म्हणजे ह्या जाकाचोय हांकां सलाह सुचना मार्गदर्शन वावर आसलो सगळ्यांचो उपकार बावडटा प्रत्येक जावन तुमचो व्हडा संख्यान तुमी आयल्यात सुलोभ ना हाका 4 वरार तुमी आयल्यात आनी ही गरजेन मस्त वेळ बसल्यात हांगासर येवन आमच्या आपोवण्या पळो दिवन हें सगळें कार्य यशस्वी करूंक तुमचें हजरपण देखून तुमचो उपकार बावडटा मुखल्या दिसांनी आमी सकळ एकामेका पासत मागया तुमी पुरसोत आसा विशय विराम आसा आमचे पासत मागा तरणाट्यां पासत म्हणजे याजकां पासत फिरगज गवळीक परिशदे पासत आनी कोण पुरा फिरगजेन समाजेन वावर करता तुमच्या भुरग्यां पासत तुमचें मागणें आमकां आसलें आनी की जायतीं कार्यक्रमां करूंक आदार जातलो म्हणून परत तुमकां आयच्या दिसाचे शुभाशय पठोवन 2 उतरां केर करता देव बरें करूं देव बरें करूं विगार बापानो तुमच्या उतरां खातीर तुमी आज असलें एक कार्य मांडून हाडूंक सगळ्यांक तुमी
सांगले अपुरबायन जाला म्हणून चिंता आणि आता आमचे मदें एकलो आमी 7:45 जेवण दिसय म्हणून केलां आनी एक 5 मिनटां उरल्यांत आनी एक 2 कार्य बाकी आसात ताचे मदें आमचे सांगाता आसा मारिटो सिक्वेरा मालगोडो मनीस एक 2 मिनटां तो आमच्या लागीं उलोवंक ताणें उपकार मागला हांव तांकां तुमच्या सर्वांच्या ताळयांच्या आवाजान मुखार आपयतां मानेस्त मारिटो सिक्वेरा. हाचे उपरांत CALच्या भुरग्यांनी रेडी रावचें. विकार बापानो याजकानो धर्म भयणीनो हांवें उलोवंक उपकार मागोना म्हाका उलोवंक लायला काल हे उलयचे म्हणून म्हणजे तकलेन ना मात हांगा हें पुरा संभ्रम पळयतना म्हाका बारी संतोश जाला. पयल्यान तर सबार जण हांगाचे म्हज्या ल्हानपणांतून आतां आमचो आसले तांकां आज बऱ्या तरान पळोवंक म्हाका एक अवकाश मेळ्ळा. थोड्यांकडे म्हटल्यार 70 वर्सां 70 आनी 4 वर्सां म्हजी प्राय. हांव जल्मले आतां फिरगायचें व्हड जाल्ले आतां फिरगायचें आनी म्हाका अशी मिस्त्री लागीं आसा तोंदरे नात लागींत कळ्ळें न्ही. तशें जाल्यार मरतलोय आनी पुरतले म्हाका हांगात जाल्यार सांगाता व्हड जाल्ल्या सांगात्यांक पळोवन सो एक संदर्भ म्हाका मेळिल्लो. आयच्या दिसा आमच्या विगार बापाक आनी हे संघटन कोणें पळय तयार केल्ले संभ्रम आसा तांकां आनी सरस्परा देवाक हांव उपकार भोगता. मर्लीन बायतली 4 जाणां असल्यार बरो आमची फिरगज उठता नाचता खंयच्या प्रायर येता. मर्लीन बाय तुका देव बरें करूं. येस यू हॅव टू कंटिन्यू डुईंग दीस विथ युअर हजबंड. God only knows, but you are well blessed. All of us are well blessed because Jesus is with us. एक विशय म्हाका सांगूंक जाय. 2021 पापा फ्रांसिसान हो दीस आरंभ केल्लो. सांत अन्ना आनी सांत जोकीम आमकां सेमिनेचे आवय बापूय तांच्या फेस्ता दिसा हो मालगड्यांचो दीस ह्या ग्रँड पेरंट्साचो दीस हो संभ्रम करीजे म्हणून ताणें आदेश दिल्लो सगळ्या संवसारार आनी हो वस्तू उपयोगा पडला म्हणून आमकां वता. आनी ह्या वर्साचें थीम आसा म्हज्या उत्तर प्रायाचेर म्हाका भायर उडय नाका. तर्जुमो कोंकणीन म्हज्या उत्तर प्रायाचेर म्हाका भायर उडय नाका. इट माय नॉट बी फिजिकल, इट कूड बी डिस्टंटींग. म्हज्या पुतान म्हज्या सुनेन म्हज्या नातरांनी म्हाका पयस रावयेत. मस्त कडेन जाता ताका कारणांय आसात. मालगड्यांचीं कारण आसा. मालगडे आमी कालें करता म्हळ्यार तांचे जिवितान तांच्या खासगी जिवितान नामात घालता. ती कालें करतात कितें करतात तूं अशें करून वचो तशें करून वचो आमी मेतेर जाता. ती सूख आमची. आमी कशें आमच्या बायले वाटो भुरग्यां वाटो जियेले आमगे तेंत तांकां सोडीचे जियोंक गरज पडटाना तांणी जाल्यार तांकां आमी सहकार दिवचे. आनी आमकां जाणटे म्हणटात निजायकी पळोवंक गेल्यार म्हातारे म्हणचे न्ही जाणटे. जाणटे कितें म्हणटात बुधवंत म्हणनात आमकां. बुधवंत काय सकाळांकी सहज जावन येता. जाणटे म्हळ्यार जानवां येता येवची. आमकां वर्सांची वाडावळीची जानवां आसा. तेय आमकां सर तरांचे कश्टी मेळ्ळ्या सुखी मेळ्ळा समाधानी असाधानी मेळ्ळा भलायकी पाड जाल्यार सक्कडी जावन आमी त्या जाणट्या जाग्यार वचून लास्ट आमी समाधानेन मोगान मैपासान आनी एकवटान जियोंक शिकता. आनी तें आमी देणे आमच्या भुरग्यांक दिवंक आसा. सोमेस्तान देव बरें करूं. ह्या जगान देव बरें करूं. हांगा संघटन दिल्ल्यान देव बरें करूं. आनी एड्डू तितलो म्हातारो न्ही ताका 70 वर्सां जावन वळखता. ब्युटिफूल आर्टिस्ट अंडर बीजी Muhammad. He has drawn Jesus many times. I have seen it. He is also a good writer, and today I saw him as a good compare. So आमी एड्डू म्हणचे म्हळ्यार आमचे ल्हानपणा वळख तले मनीस आतांय एक्टीव आसा म्हणटाना ते एक आमकां देणे. सोमेस्तान देव बरें करूं.
परमळ येता जेवण असो आमी बशे जेवंक तयार जायचे देव बरें करूं मारिटो म्हजो इल्लोसो वळख केल्ल्याक आमी ऑलमोस्ट क्लासमेट म्हाका 73 जातात परवा आनी येदोळ म्हणसर दवरला आतां CALचे भुरगे तयार आसात गी ओके तरणाटे येया रेडी ताचे उपरांत हांव सांगिना पूण इल्लोसो वेळ आसा आनीक एक देखून तरणाटे या कमान थोड्यांचो आवाज म्युजीक मैं निकला ओ गड्डी लेके ओ रस्ते पर ओ सड़क में एक मोड़ आया मैं उठ दिल छोड़ आया एक मोड़ आया मैं उठ दिल छोड़ आया रब जाने कब गुजरा अमृतसर ओ कब जाने लाहौर आया मैं उठ दिल छोड़ आया एक मोड़ आया मैं उठ दिल छोड़ आया लिली जाताना लिली सगळ्यांनी रे दिसता पळून लिली अल्ली लिली कड्डरे लिली एन्नु हुडल पनोंदु अल्ले देरे अल्ली निदेस लिली जाताना लिली सगळ्यांनी रे दिसता पळून लिली अल्ली लिली कड्डरे लिली एन्नु हुडल पनोंदु अल्ले देरे अल्ली थँक्यू देव बरें करूं अपूर्बायेचे नासल्या सर ह्या युवकांक युवक जाणांक देव बरें करूं आनी हांगासर जेवण सुरू केलां पूण जेवणाचे एक आशिर्वाद मागची रिवाज आसा बरें काम आसा एक देवान तयार केल्ल्यांक जेवतल्यांक सर्वांचेरय देवान आशिर्वाद घालूंक आसा आनी ओडोलू हांगासर स्किट केल्ली एकली जस्सी बाई आनी एकली मेरी बाई पळय मो
हय आतां जाल्यार समज नांव उडासूर न्ही थंय हांगा पावता आमी सर देखून तुमकां देव बरें करूं अपुरबाय असो तो स्किट जालो आनी आतां फादर डेन्झिल तुमकां मुखार आपयता जेवणाचेर आशिर्वाद मागूंक तुमी समयस्तांनी उबे रावचे बापाची पुताची आणि पवित्र आत्म्याची नावी आमेन सर्गींच्या मोगाळा बाप्पा आमच्या मालगड्या बाबा भयणी सांगाता हांगासर थोडो वेळ करसूंक फावो केल्ल्या खातीर आमी तुका अर्गां दिता त्यासून वांटेली जात आसतना हांगासर तयार केल्ल्या जेवणाचेर तुजो आशिर्वाद घाल हें जेवण तयार केल्ल्यांचेर आनी सेवंक वेच्या आमच्या मेस्तांक तूं तुज्या आशिर्वादान भर ह्या जेवणा वरवीं आमचो एक पोट माया मोग आनी सडय ही मागणी आमी करता तुज्या पुता जेजूचे नावी आमेन देव बरें करूं फादर डेन्झिल आनी हांगासर एक बरी खबर आसा आमच्या विगार बापान तांच्या उदार मनान आमच्या सगळ्यां खातीर एक काणीक तयार केल्या आनी त्यो काणीको